नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. लघु मध्यम आणि सूक्ष्म उद्देग हे देशाच्या अर्थीक जडणघडणीत म्हत्वाची भूमिका साकारता. सध्या देशात उद्यम पोर्टला वरवीं 7 कोटी उद्देग नोंद जाल्यात, जे भारतांतल्या 32 कोटी नागरिकांक रोजगार दितात. गोंयांतूय उद्देग मळाक घटमूट करपाक राज्य सरकारान वेगवेगळे उपक्रम चालीक लायल्यात. तशेंच राज्यांत लघु मध्यम आनी सूक्ष्म उद्देगांचें प्रमाण वाडलां, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. संवसारीक लघु मध्यम आनी सूक्ष्म दिसाच्या फाटभुंयेर ते पणजे उद्देग खात्यान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलयताले. MSME ही तशी पळोवंक वचत जाल्यार बॅकबोन ऑफ द इंडियाज इकॉनॉमी. देशभर पळयत जाल्यार पुराय देशाची इकॉनॉमी जर कोणी बदल्ल्या आसत जाल्यार ती MSMEत बदल्ल्या. आनी ताकाच लागून MSME खातीर वेगवेगळे रिफॉर्म्स ह्या देशांत घडोवन हाडल्या. फाटल्या जर तुम्ही 10 वर्साच्या कार्यकाळात पळयत जाल्यार MSME कितली प्रमोट जावपाक जाय, कशा पद्दतीत प्रमोट जावपाक जाय, ताज्या खातीर हे सगळे रिफॉर्म्स आसा. आनी हे रिफॉर्म्स हाडल्या म्हणून आमकां पॉसिबल जाता. गोंयांत 90,000 MSMEची नोंदणी जाल्या अशें सांगून MSMEंक संवसारीक पांवड्यार आपली उत्पादनां दाखोवपाक आनी विकपाक मजत करपा खातीर डिजिटल प्लॅटफॉर्माची गरज आसा अशें ह्या वेळार उलयतना उद्देग मंत्री माविन गुदिनो हांणी सांगलें. गोंयचे MSME आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार सर्त करपाक तयार आसात अशें तांणी मुखार सांगलें. जगाच्या सर्तीक भारताक मुखार वचपाक जाय जाल्यार वेगवेगळ्या मळार लागपी मनीसबळ तयार करप गरजेचें आसा. ते खातीर शिक्षण उद्देगाक लागपी संशोधन, राष्ट्रीय शिक्षण धोरणां फकत औपचारीक रित्या लागू न करता प्रत्यक्ष खर सरणीन चालीक लावपाची गरज आसा आनी हें करतना मानवी मुल्यां तशेंच तत्वांक म्हत्व दीत एक सक्षम पिढी घडोवपाची व्हड जबाबदारी शिक्षण क्षेत्राचेर आसा अशें मत नामनेचे संशोधक पद्मविभूषण अनिल काकोडकार हांणी व्यक्त केलां. ते गोंय विद्यापीठाच्या 42व्या संस्थापक दिसाच्या कार्यावळींत विकसीत देश करपाक शिक्षण पद्दतीचो वांटो ह्या विशयाचेर मुखेल सोयरे म्हण उलयताले. ही कार्यावळ काल गोंय विद्यापीठाच्या सभाघरात जाली. China's education system has truly capitalized on their human capital. China went through education reforms in last 25 years. Very structured university reform, very structured creation of new universities. And today they are where they are. We also made a lot of progress. But I think we have to recognize that world is also moving very fast. So our progress has to be in tune with the speed with which the world is progressing. ह्या वेळार अनिल काकोडकार हांच्या हस्तुकी गोंय विद्यापीठाच्या खेळां मळार नांव जोडिल्ल्या विद्यार्थ्यांचो भोवमान जालो. येरादारीचेर AI कॅमेऱ्या वरवीं नदर दवरपा सयत नेम मोडटल्यांक तालाव दिवपाची कार्यवाही आतां 15 जुलया सावन सुरू जातली. AI कॅमेऱ्या वरवीं येरादारीचेर नदर दवरपा सयत तालाव दिवचे पयलीं जागृताय करपाची गरज आसा. हाका लागून AI कॅमेऱ्या वरवीं येरादारीचेर नदर दवरपाची कार्यवाही फुडें धुकलपाचो निर्णय घेतला, अशी माहिती येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी दिली. दिसान दीस अपघातांचें प्रमाण वाडत आसा. अपघातांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर येरादारी नेमांची कार्यवाही खरपणान करपाचो निर्णय जाला. गोंयांत 26 सुवातांचेर AI कॅमेरे बसयल्यात. राज्यांतल्या कांय सुवातांचेर AI कॅमेऱ्या वरवीं तालाव दिवपाची कार्यवाही जातली. येरादारी खात्याची 6 जुलयाक बसका जातली. गोंय वीज खात्यान 7.5 लाख गिरायकांची बिलां दुरुस्त केल्यात आनी सुदारीत बिलां धाडल्यात अशी माहिती वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी दिल्या. काल पणजे विद्युत भवनात घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. उरिल्ली बिलां दुरुस्त करपाचें काम सुरू आसा आनी ताका आनीक कांय वेळ लागतलो अशें तांणी मुखार सांगलें. मंजूर केल्ल्या भारात वाड जाल्ल्यान फाटल्या 8 म्हयन्यांत जायत्या गिरायकांक चड बिलां मेळ्ळीं अशें मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी स्पश्ट केलें. गिरायकांनी दिल्ले खंयचेच अतिरिक्त रक्कमे वांगडा दंडाची भरपाय तांच्या येवपी वीज बिलांत आस्पावन घेतले अशें वीज मंत्री ढवळीकार हांणी सांगलें. शेतकाऱ्यांक आधुनीक शेती यंत्रसामुग्री सहजपणान उपलब्ध करून दिवप आनी कृषी क्षेत्रांत बळकटी दिवपाच्या उद्देशान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सुधारीत कस्टम हायरिंग सेवा योजना, मॉडिफायड स्कीम फॉर कस्टम हायरिंग सर्विसीस इन एग्रीकल्चर खाला ट्रॅक्टर भाडे दरात सुदारणेक मान्यताय दिली. सुधारीत दरा प्रमाण 30 HP आनी ताचे परस चड क्षमतेच्या ट्रॅक्टरांक रोटावेटर सोडून हेर अवजारां सयत भाडे दर प्राप्ती दर 800 रुपया वेल्यान 1000 रुपया केल्या. राष्ट्रीय सहकार सप्तका निमतान गोंय सरकारच्या सहकार खात्या वतीन आयज दनपारां 2:30 वरांचेर सहकार भवन कुर्टी फोंडें हांगा कृषक सन्मान दीस कार्यक्रमाचें आयोजन केलां.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.